एक सोल्लो म्हळ्यार मोगाचो सोल्लो एक ओपन पवित्र जावन आसा तें मोडूंक ना. त्या देखून फरिसेवांनी सदुसेवांनी जेजू कडेन येवन विचारलें. जेजू फार खंयच्या इराद्यान तांणी सवाल केले. खंयच्याय कारणां खातीर एका मनशाक आपल्या बायलेक सोडयेत गी. हे सवाल जेजू सीधा जवाब दिना. सोडयेत गी सोडूंक नजो की म्हणून जवाब दिना. मागीर कितें म्हणटा तो तांकां देवान आरंभारच रचणारा दादलो आनी स्त्री करून रचले म्हणलें तुमी वाचला न्ही बे. आनी तुमी परते कित्याक विचारतात सोडयेत गी सोडूं नजो म्हणून सोडूंक गी तुमी काजार जातात. इतले पुरा कस कर इतले पुरा संभ्रम इतले पुरा तयारी कर तुमी एकामेका सोडचे खातीर तुमी काजार जातात गी ना. आनी एग्रीमेंटार कितें म्हणटा जाल्यार करचें जाय ना सोडचें म्हणून एग्रीमेंटार हांगा एग्रीमेंट न्ही. जिणये पर्यंत मरा पर्यंत विश्वास रावप तुमी भास दितात आनी थोड्या वेळान तुमी कितें म्हणटात सुखान दुखान पिडेन भलायकेन हांव तुका विश्वासी रावता तुजो मोग करता मानान लेखता. तीन संगती आसात मोग करता मानान लेखता विश्वासीत रावता. हे सगळे जावया. सभेच्या आणि हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगान आपली मोर मारून थीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नान ताणें तुमकां पवित्र केल्यात आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वास रावून आनी लग्नाचे सगळे कायदे पळोवन ह्या प्रत्येक संस्कारांत तो तुमकां तेणें करता आनी घटाय दिता. ह्या पासून तुमचें मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुसरेन हांव तुमकां विचारता. स्टीवन आनी रजनी कोणेच बळ करिनासतना आप खुशीन आनी सगळ्या मनान लग्न जावन तुमी हांगासर आयल्यात. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करून आनी एकामेकाक मानान देखून तुमी तयार आसात. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवन आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करून तुमी तयार आसात. लग्नाचो एक वर्स जावन तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उसवो हात धरात आनी देवा मुखार ताच्या पवित्र सभे हुसरेन तुमची कबलात विचारात. हांव स्टीवन रजनी म्हजी पत्नी म्हणून घेता. सुखांत तशें आनी दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका हांव मनान लेखतलो म्हणून भास दिता. हांव रजनी तुका स्टीवन म्हजो पत्नी म्हणून घेता. सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत तुका विश्वासी रावतली आनी सगळे म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हणून भास दिता. लग्नाचो एक वर्स जावन तुमची खुशी देखून तुमी पवित्र सभेचेर एकामेकाक दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान थीर करून आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान करून जे देवान सोडिलां मनशां वडनाय. ह्यो मुद्यो तुमच्या मोगाच्या विश्वासीपणाची गुर्त म्हणून तुमी एकामेकाक दिवंक येतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालून. रजनी म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची खूण म्हणून ही मुदी तुका दितलो. बापाचे आनी पुताचे पवित्रतेचे नामी.
स्टीवन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासीपणाची ऋणां ही मोदी तुका दिता बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान. देवा पती पत्नीचो एकवट क्रिस्तक आनी पवित्र सभेक लगती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. स्टीवन आनी रजनी हांचो काजारी जिविताचो संबंध जावं जेजू क्रिस्ता आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरें अशें तांचें कुटुंब एकवटाचें आनी मोगाचें एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आय. सगळ्या काजारी जोड्यांतय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आय. आज हांगासर लग्नांत एकवटलेल्या होकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर सुमेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळीं एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियों म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आय. सर्वेस्पर देवा रजनी आनी स्टीवन आमकां पती आनी पत्नी जावन तुवें फावो केल्लें सर्गींचें जिवीत तांच्या काजारी बेसा मुखांत्र जियोवंक दिल्लें आपोवणें आयच्या दिसा तांणी तांच्या मोगाच्या सर मनशा मुखार उक्त्यान स्विकार केल्लें. सगळ्या तांच्या जिवितांत तांणी जियोवंक तुजो आदार आनी मजत तांकां सदांच लाभय म्हूण आमी तुजे लागीं परतून मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. Oh
म्हज्या भावा भयणी आनी भुरग्यांनो हे आमचे बलिदान सर पुर्वेदार देवा बापाक मानतात असले जावं दी म्हूण मागात मोगाळ बाबा आमच्या मागण्यांक दयेन कान दी आनी पवित्र लग्न बंधांत एकवटलेल्या स्टीवन आनी रजनी ह्या तुज्या भुरग्यांक वसत आमी भेटयता तें बलिदान महिमासान मानून घे या पवित्र गुटा वरवीं तुज्या आनी एकामेकाच्या मोगांत तांकां धीर करून दवर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परा आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्ववेदानी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वते आमी तुका दिन वासून फावो वो काय दोनी दिस आनी आमच्या फायद्याचो मनशाक तुवें व्हडा मोगान रचलय सरकार सस्नाक वांटेली जावन तुज्या मोगाचो पृथ्वेर मोगाच्या मार्गार चलून ताका हुकूम घालय या तुज्या उतरावत्या मोगा जिविताचो दादल्या बायलेच्या लग्न संबंधांत खरो उपकार आमकां घडून दवरलो जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं वसगोट लग्न बांदाचो जाता जर दैवीक जिविताची पवित्र करता मोग मनशा जोडयेचो देखून सगळ्या तुका भक्ता सांगते तुझे मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका साळ्यान आमी गायता पवित्र बाबा तूं वतो आनी सगळे तुज्यो परड्यो जाणवयेच्यो आनी प्रिती मोगाच्या म्हणून आमी तुका वखणटा मनशाक तुवें तुज्या सारक्याचो रचलोय आनी तुजी आपल्या रचणाराची सेवा करून ताणें जर रचण्याचे राजवट किसलो मनशाक सगळे सृश्टीचेर ताका अधिकार दिलोय तुजी आज्ञा म्हणून ताणें तुजी इश्टागां पगडायली तरी तुवें ताका मरणाच्या जाळान सांडूंक नाय बगार तुका नव्या सजून तुजेशी पावच्याक तुजे कापळटी सगळ्यांक तुवें आदार दिलोय परतून परतून तुवें मनशा कडेन करार केले आनी तुज्या प्रावते वरवीं तुजे सोडवणेची वाट पळोवन तांकां शिकयले शेकी पवित्र बाबा संवसाराचो तुवें इतलो मोग केलोय की नेमलो काळ भरतस तुज्या एकल्याच पुताक आमचो सोडवणदार जावच्याक धाडलोय पवित्र आत्म्या वरवीं ताणें कूड घेतली आऊंकवार मरयेर जावन तो जल्मलो पाताक मात सोडून हेर सगळ्यांत आमच्या गतीन तो जियेलो दुबळ्यांक सोडवणेची कैद्यांक सुटकेची आनी दुखेस्तांक संतोषाची बरी कबात ताणें परगटली तुजी माटावड पुर्ती करूंक ताणें आपकुशेन मरण सोंसलें आनी पुनर्जीवन जावन मरणाचो भस्म केलो आनी नवें जिवीत आमकां दिलें
या फुडें आमचे खातीर न्ही पूण आमचे पासत मरून पुन्हा जिवन जाल्ल्या आपणा खातीर आमी जिवच्याक तुज्या पुतान बापा तुजें नांव पवित्र आत्म्याक पाठयलो वो पवित्र आत्मो बावरत्याक ताणें दिल्लें पयिल्लें वर्तें देणें संवसारांत आपलें काम संपवन आमा मनशाक संपूर्णयेन पवित्र करच्याक जेजून ताका धाडलो देखून बापा सासणी खराची पुना करून जेजून दवरला तो वर्तो संस्कार आमी आतां संभ्रमच्याक तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी पवित्र करूं अशी ती आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावं म्हणून आमी मागता संवसारांत आसल्या आपणा स्वताने सदांच मोग केलो पूण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवन कसो वेळ पावतास ताणें आपलो मिरनातलो मोग दाखयलो ते जेवणार आसतना ताणें कुंडो घेतलो तुका दिव आसून तो मोडलो तो आपल्या आशिसान दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे तेच बरे ताणें दाखवायन उरले काल्स घेतले तुका उबयान बसलो ती आपल्या आशिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खराचे हे रगात पातकांचे बोगसाणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत ते वागतले हे म्हज्या उगडासाक करा जेजू मेल्ल्यामध्ये देवलो पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक चडला म्हणून आमी परगटता तो वैभवान परतून येतलो म्हणून ताची वाट पळयोवन तुका मानता आनी सगळ्या संवसाराक सोडवण दिता ते बलिदान ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता बापा तुवेंच तुजे कोटी सभेक दिल्ले बलयेचेर तुजी नदर घाल आनी ह्या एकाच उंड्यांत आनी कालसींत वांटो घेतिल्ल्या आमकां समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकाच कुडींत